हांगा सगळे आयल्यात कित्याक लोकांनी गांवच्या लोकांनी हांगा आपयले 2 पंच मेंबर आसा ऑफ वीच वन इज एन एक्स सरपंच हांगा एक्स सरपंच आसा डिप्युटी सरपंच एक जिल्लाचे सगळे सरपंच हे सगळे आयल्यात कित्याक हांगा व्हडलो हुस्को जाल्लो आसा तुमी तर पयशात आमी पयले आयिल्ले आवाज केल्लो आनी आमकां दिसलें सरकार कितें करतलो द होल सिस्टम हॅज फेल्ड बिगिनींग वीथ दिस इज अ ह्यूज डिझॅस्टर मॅनेजमेंटाचो चीफ साऊथ गोवाचो इज द कलेक्टर ऑफ साऊथ गोवा आयज पासून आयला हॅज ही टेकन एनी एक्शन ही हॅज नॉट ही हॅज अलाउड द डिझॅस्टर टू कंटिन्यू सेकंड हे सगळे वॉटर बॉडीज बांयो जावं आनी सगळे वॉटर बॉडीज अफेक्ट जाल्ल्यो आसा WRD खंय आसा ते पयल्या दिसा आयिल्ले आमी आयिल्ले तेन्ना कितें सॅम्पल घेतले गेले आफ्टर दॅट नथींग हर्ड फ्रॉम देम ऑर्चर्ड लँड अग्रिकल्चरल लँड हांगा सगळो पिड्ड्यार जाला आतां आमी गेल्ले तुमी आयिल्ले थंयसर शेतान कशें उदक वेता पळय तें दॅट शेत सारकें पिड्डेर हाऊ मेनी इयर्स डेकेड्स इट मे टेक टू अगेन रिजुवेनेट इट अँड रेस्टोर इट कांय खबर ना पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आयज पासून कांयच ना तांचे कडेन आयकूंक ना आमी दिस इज द बिगस्ट पोल्युशन नॉट ओन्ली ऑफ द सॉयल ऑफ द वॉटर बॉडीज शेतां भाटां सगळे पिड्डेर लास्टली हांगा कोणें चवकशी करूंक ना MP सदांच सांगता दर्या आपणाचो दर्या माय ज्युरिडिक्शन विथ द न्यू लॉ विच वॉज ब्रॉट इन आयज हें सगळें जशें आमच्या प्रताप बाबान सांगलां सगळें उदक वी हॅव ट्रेस्ड इट आउट होल पोल्युटेड वॉटर इज गोईंग इन टू द जुवारी दॅट मीन्स अ बिगर डिझॅस्टर इज हॅपनिंग देर आनी दुसरें जुवारीन सांगल्लें वी हॅव स्टॉप द ऑपरेशन्स इफ दे हॅव स्टॉप द ऑपरेशन जाल्यार हें कशें येता आयज पासून 1.5 म्हयन्या वयर जाले आयज दिसाक ते 4 टँकर ऑफ 8,000 कॅपॅसिटी 8,000 लिटर्स कॅपॅसिटी 4 टँकर डेली व्हरतात दॅट मीन्स खंय ना खंय फोटी मारलेल्यो तो एक्सपोज जाता आनी आमचो चीफ मिनिस्टर हॅड मेड अ व्हेरी पासिंग स्टेटमेंट इट इज अ नॅचरल लीक नॅचरल लीक करून आयजूय नॅचरल लीक चालू आसा and they had claimed खंयसान कुत्रे हाडले आनी कितें हाडले we have detected the leak and we have repaired then how is this coming खंय ना खंय government has failed they're trying to cover up that means big fishes are involved in this entire corruption we have lost faith in this government and we will have to act on our own to probably knock on the doors of the court for some action to save this village. Captain, basically now to and you know that they are saying pumping has been stopped. What is your basic demand from the government? For आम्ही पहिले आयिल्ले विथ लिडर ऑफ ऑपोजिशन तेन्ना आनी आमचो पार्टी प्रेसिडेंट तेन्ना आमी सांगुल्ले वी डिमांड अ CBI inquiry. All the big fishes who are involved will be exposed. There is definitely a minister who is involved who is trying to cover up. आयज पुलीस बेश्टे एका पंच मेंबर मिसेस निलिमान केस घाल्ली पुलिसान ताजेर FIR कित्याक करिना पुलीस हू इज स्टॉपिंग द पुलीस फ्रॉम एक्टिंग सिंपल FIR फाल्यां कोर्ट विचारतलो आमी गेले कोर्टान जाल्यार वॉट डीड द पुलीस डू एंड पुलीस ऑल्सो विल बी इन ट्रबल वी अपील ऑल्सो टू द प्लीज रेजिस्टर दॅट FIR कित्याक हे तुमी प्रेशरान येनाका ह्या मिनिस्टरांच्या हातून मिनिस्टराचे लोक आसा ही चोरी करपाक पेट्रोल people have built bungalows by robbing this हे खूप तेम जालो आसा हे आतांचे न्ही आयज बाबडी ही जाणटेली लोक घर बंद करून गेलीं ती जायना सोंसपाक म्हूण इफ यू गो अरावंड देर इज स्ट्रॉंग स्मेल ऑफ पेट्रोलियम सोंसपाक जायना लोकां कडेन आयज आमी गेल्या सगळ्या घरांनी ते म्हणटा तकली फोडटा म्हणटा वासान या वॉट इज द गव्हर्मेंट डुईंग ओन्ली इव्हेंट मॅनेजमेंट at least now they should act in the interest of the people. Back once again to that same spot at Matvem regarding the contamination of the wells and surrounding areas due to the leakage, so-called leakage from Zuwari Indian oil tanking. It is high time the disaster management committees or deputy collector should make a visit over here once again and see the ground reality and take action against the company. The WRD people also should be on the field along with the agriculture department. No doubt some of them are not growing the fields, but the fields are spoiled. Plus the heritage site
at Tamswadar is also getting polluted due to the flow of this kerosene or whatever diesel which is flowing right into the river Zuari. Everybody should take a stand and solve this problem once and for all before it damages the ecology of this area. तेच परी हे गांवचो लोक जायतो सफर जाला ह्या दिसांनी 1.5 म्हयनो सुमार जालो आतां. ह्या लोकांक कंपनीन कंपेन्सेशन दिवपाक जाय. आतां उब रावल्या दोड्यां लासताय दोड सारके. आतां 1.5 म्हयन्यान आजू पासून दोड लासताय. सो कितें तरी प्रश्न सुटावो करपाक एक आय कॅम्प वा आनी कितें हेल्थ कॅम्प करूंक जाय तेणी. बट आय डोंट सी एनी thing coming out from the company. They can easily approach the panchayat. From the panchayat side, I will again approach the concerned authorities to see that action is taken so that some solution is taken way forward. Thank you.